Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. एका तरणाट्याक बंदूक दाखोवन धमकावपाची धपको दिवपी घडणूक सोमारा मडगांव होली स्पिरिट इगर्जे लागसर घडली. सुरावलीच्या तरणाट्यान फातोड्डा पुलिशेंत हे संबंधित कागाळ केल्या उपरांत पुलिसांनी रोखडीच चौकशी सुरू केल्या. गोंयांत यान पयलीं लेगीत अश्यो घडणुक्यो घडल्या, जाका लागून गोंयच्या कायदो आनी सुवेवस्थेविशीं परत एक फावट हुस्को निर्माण जाला. आदी यूपी, बिहार सारकिल्ल्या राज्यांनी असल्यो घडणुको घडटाल्यो. आता गोंयांत कित्याक? या तरणाट्यांक खरेच पुलिसांचो भय ना वय? पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. ते साऊथ गोवाचे ते पुलीस हेडक्वॉर्टर आसा, ह्या हेडक्वॉर्टर आसा आनी आमी एसपी मेळपा येयले कित्याक काल एक एक्सिडेंट जाल्लो. जी सुरावलेची दोग जाण ती एक लेडीज आनी जेंट्स जे आसा हे मडगांव येताली आनी मडगांव येता तेन्ना जेन्ना ती होली स्पिरिट चर्च जी आसा हेचे कडेन पावली त्या टायमार तांकां ओवरटेक केले 3 जाणांनी 2 बायक घेवन आनी येवन तांकां आड घातले आनी सोमते पिस्तॉल काडले आनी तांकां दाखयले की तूं ह्या चोरवाच्या भानगडी पडनाका आनी तुका शूट करतली म्हणून. आज गोंयांत कितें जालां तें तूं पळयात आनी चड करून मडगांव आनी फातोड्डा ह्या हितून पळय इतली गुंडगिरी वाडले कडेन आसा ती सांगपाचें न्हू. आज ओपनली जर अशें करून जो आर्म घेवन पिस्तॉल घेवन जर वॉर्निंग दिवपा लागले जाल्यार लोकांनी जगप कशें म्हूण तें कळना. फाटले दिसांक कितें जालें तें पळयल्या तुमी, कितलीशीं झगडी जालीं, कितलेशे तलवारीन कापले, जायत जालें. पूण तेजेर थांबलें ना. तेज नंतर फातोड्डाक सगळे इन्सिडेंट चड जाता ते म्हणटा मडगांव म्हणून, पूण हे जे इन्सिडेंट आसा हे सगळे चडशे फातोड्डा जाले कडेन आसात. आनीक ह्या इन्सिडेंटा खातीर तुका सांगता आज पर्यंत लोक जे आसा ते भिवन आसात. खंय तरी चवथी बोळां भंय पयस जाल्ली ती आतां परती येयले कडेन आसा भंय की दीस डवळ्या हांगा पिस्तॉल घेवन धमकी दिता म्हणून. आतां फातोड्डा पुलिसांनी सद्याक केस रेजिस्टर केले कडेन आसा आनी जो एसपी आसा तिकम सिंग वर्मा हो सद्याक फातोड्डेच्या पियाक गायड करता आनी तेणी टीम काडले कडेन आसा की ह्या 3 जाणां धरपाक. आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार पुलीस जे आसात ह्या 3 जाणांक धरता ते आनी तांकां भितर घालतले हें पळोवचें पडटलें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी अरुण नाईक.